एलविस बाब, सगळ्यांक पयली तुका डायरेक्ट प्रश्न विचारता की तुम्ही इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतले काय ना? इच्छुक आसा कॉन्टेस्ट करतलो म्हणून हांवें म्हजें एप्लिकेशन दिल्लें पळय. कितें आसता न्ही, एप्लिकेशनां मागोवप, कितें प्रोसेस आसा तो ह्या फाटींतलो म्हाका व्हडलो खबर नाशिल्लो. स्क्रिनींग कमिटी जेन्ना गोंयांत आयली दिल्लीच्यान, लेड बाय मिस्टर मधुसुदन मिस्त्री, ताचे बरोबर आनीक दोन वांगडी आशिल्ले, ही जेन्ना स्क्रिनींग कमिटी आयली तेन्ना म्हाका खबर नाशिल्ली. कित्याक हांव मडगांव आसून सुद्दां म्हाका खबर ना. म्हाका पयलीं सांगपी गिरीश चोडणकर, ताणें म्हाका सांगलें तें जाल्यार असो योगा योग आयलो की ताका कोणें तरी म्हजे बरोबर आशिल्लो ताणें फोन केलो आनी ताणें सांगलें आय एम बिफोर द स्क्रिनींग कमिटी. खंयची स्क्रिनींग कमिटी? अमकी स्क्रिनींग कमिटी. त्या तितून म्हाका आपोवंक ना. हें आतां लोकां मुखार ऑलरेडी चित्र आसा म्हणून हांव तुमकां रिपीट करतां. पूण उपरांत जेन्ना एप्लिकेशनां मागयलीं म्हणटा पळय, आतां जशें म्हजे बरोबर आशिल्लें तें मेलवेनान सांगलें, एप्लिकेशनांत रिस्पॉन्स म्हणून आमी दिल्लें, तें घेवना म्हणटकीच म्हाका हांवें डिस्कस केलें वयल्या लेवलाचेर, आनी वयल्या लेवलान सांगिल्ले प्रमाणे हांवें म्हजें एप्लिकेशन डायरेक्ट धाडून दिल्लें आनी तें एप्लिकेशन तांच्या हातान पडलें बी. मजगतीन आतां ते म्हणटा, कांय तुमचे पत्रकारूच म्हणटा की शॉर्टलिस्ट केला तितून म्हजें नांव ना. नांव ना, दॅट इज ओके, पार्टीचें काम. पूण कित्याक नांव ना तें बरेचशे लोक म्हाका विचारतात, तुजें कित्याक नांव, म्हणजे कितें अशें, म्हणजे वॉट इज इट की तुका कमी पडटा, तूं कमी आसा एज अगेन्स्ट सार्दीन किंवा गिरीश किंवा तो विराटो, तूं कित्याक कमी आसा? हितून हो लोक म्हाका प्रश्न विचारतात, त्या प्रश्नाचो जबाब म्हजे कडेन ना. ते कोण येता पळय, इन्चार्ज येता काय कोण वरिश्ठ आसा, ताणें सांगचें, कित्याक तें डिसिजन थंय जाता म्हणटा न्हू डेली. हांव तुमच्या प्रश्नाक इतलेंच सांगूंक शकता की एक वर्स जालें हांव लोकसभेंत निवडणुकेन आसतलो काय ना हो प्रश्न येतालो म्हाका पत्रकार भावा कडल्यान. जेन्ना हांवें जाहीर केल्लें, मडगांव पयलीं जाहीर केल्लें, तेन्नाच्यान हांव जाहीर करीत आयलां आनी आतां सुद्दां हांवें जाहीर केलां की हांव आसा म्हणून. काँग्रेस पार्टीक जाय जाल्यार हांव आसा. ओके, कारण एम के शैलेंद्र जे आसा हांच्यांनी एक वक्तव्य केलें की एलविस बाबान आपूण इच्छूक आसा म्हणून लॅटर सुद्दां करूंक ना म्हणून. जे हांवें सांगलां एम के बाब जे आसा ते सिनियर पार्टीन आसा आनी तांचे वयाकय हांव रिस्पेक्ट करतां. हे सगळें रिस्पेक्ट करून इतलेंच सांगता की एम के बाबान मातशें आपलें होमवर्क करचें, अशें जाहीर स्टेटमेंट करचें पयलीं, की खरें कितें सत्य परिस्थिती आसा ती जाणून घेवची आनी मागीरूच स्टेटमेंट करचें. करूंक जायत जाल्यार, खरें म्हणजे करपा सारकें ना तें, पूण करूंक जायत जाल्यार खरें कितें आसा तें जाणून घेवन गेल्यार बरें आसलें. हांव इतलेंच सांगूंक शकता एम के शेखाच्या स्टेटमेंटाचेर की हांवें एप्लिकेशन दिल्लें आसा आनी तें रेकॉर्डान आसा. ओके, जेन्ना तुमी जेन्ना भोंवता तेन्ना तुमकां ग्रासरूट लेवला वयले लोकां कडेन तुमची आपुलकी आसा हेजे कडेन कशें पळयता? कारण जायते कडल्यान म्हणटात की एलविस गोमसूय बीन रावतलो काय, हेजे कडेन पळयता. आतां तुमी फोण्या भोंवताले तेन्ना तुमकां रिस्पॉन्स कसो ना? हो दुबाव निर्माण जावपाक कारणीभूत आमीच, म्हणजे आमची जी संघटना आसा तेच. कित्याक लोकांच्या मनान असो दुबाव येवपाक जायना, फाल्यां कोणूय आसो आमी एज अ पक्ष आसा आनीक पक्ष म्हणून फुडें वता. कित्याक आमी एक्च्युली एक हेतूंतल्यान आमच्या राहुल गांधी जे पळय झुजता न्याया खातीर, तातूंतल्यान एक उमेद आमी ओडून घेवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे काम करपाक जाय. पूण हे सगळे आपआपले जर ऑपॉर्च्युनिटी पळोवपाक लागले जाल्यार खंय तरी लोकांच्या मनान मागीर दुबाव येतलोच. तुमी सांगता ते सारके आसा, अशें जावं नये, तरी सुद्दां लोक आमचेर विश्वास दवरतले. हांव जेन्ना पर्सनली उलयतां लोकां कडेन, लोक म्हणटा विश्वास आसा तुमचेर आसा. हांव म्हणटा आमची म्हजेर आसा म्हणल्यार तो पक्षाचेरूय तुमी विश्वास दवरा. कांय लोक म्हणटा ना तुमी वोट घेवन मागीर दुसऱ्याक विकता. ते विकपी गेले, विकणारे गेले, आनी तशे विकणारे आमी आतां फुडें प्रोड्यूस करचे न्हू आनी ते प्रोड्यूस आमचे कडेन जावचे न्हू. हे कायमचे हे जावचे, म्हणजे काँग्रेस निवडून दिता आनी दुसरे कडेन धाडटा हे कायमचे ते हितून येवचे, म्हणजे नश्ट जावचे. ह्या भुमिकेचेर हांव तरी पावलां मारता आनी हांव हे पार्टेक सांगत आसा की जे नेते आसा ते आमचे कडल्यान उपजावंक जाय. भाड्याचे हाडपाची आमकां गरज पडची ना. भाड्याचे हाडले की असले आमकां प्रसंग पळोवपाक मेळटा, जशे मायकल लुबोवकांनी ताचे बायलेक आनी कोणाक घेतले आनी ताचो परिणाम मागीर दुसरे कडेन जालो आनी वोटर आमचो हारलो. म्हणून हितूंतल्यान भायर सरतलो जाल्यार एक लोकांक कॉन्फिडन्स दिवपाक जाय. ही कॉन्फिडन्स दिवपा खातीरच हांव ह्या लोकांक मेळटा. ओके, लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद आसा? कारण तुमचे आजून मेरेन हें डिक्लेरूच जायना की बाबा कोण रावतलो कितें तो. लोकांचे आसा, लोक म्हाका मेळ्ळे जाल्यार लोक म्हजे बद्दल पॉझिटीव आसा, इतलें हांव सांगूं शकता. ओके, कितल्या मतांनी तुमकां दिसता मार्जीन?
आज तेजेर हांव कांय म्हणजे स्टॅटिस्टिक्स सांगूंक शकच ना, कित्याक पयली कॅन्डिडेट तरी जाहीर जावपाक जाय, कित्याक बरेचशे लोक कॅन्डिडेट कोण आसतना ताचेरूय अवलंबून आसा म्हणटात, पार्टीक लोक आसाच आनी इन एडिशन टू दॅट कॅन्डिडेटाकूय लोक आसता, लेट कॅन्डिडेट बी डिक्लेर्ड मागीर ताजेर उलोवया आमी. तुमच्या सार्जीन बाबाक बऱ्या मतांनी निवडून दिलो, यशाक पावलो, जेणे काम करपाक पावलो काय म्हणटा, तुमकां कसो कितें रिपोर्ट कार्ड आसा लोकांचे मागीर कितें आसा? तोय इच्छूक हांवूय इच्छूक म्हणून ताजेर कमेंट करप योग्य ना, ह्या वेळार तरी योग्य ना. कांय दीस पयलीच फाटी जर तुमी विचारलो हो प्रश्न जाल्यार हांव ताजेर उत्तर दितलो आसलो. आज सद्याक तरी नो कमेंट्स. ओके, थँक्यू.